ओके. तानावडे काल तुमची मोदीची मिटींग जाली, कशी कितें पळयता ह्या मिटिंगेचेर जो क्रावड जालो, तुमी क्लेम करता 50,000 वयर लोक जाले, आनी कशा तरेन हेजो इम्पॅक्ट गोंयच्या दोनूय सिटांचेर पडटलो? सगळ्यात पयलीं हांव गोंयच्या लोकांक धन्यवाद दिता, आनी खास करून दक्षिण गोंयच्या ज्यांच्यांनी काल जी आमची सभा जाली आनी ज्या सभेक आमचे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हे उपस्थित आशिल्ले आनी मोठ्या संख्येन दक्षिण गोंयचे लोक, मतदार, वेलविशर आनी पार्टीचे कार्यकर्ते हे बिट्स पिलानीच्या ग्राउंडाचेर मोठ्या संख्येन उपस्थित आशिल्ले. आनी एकूण उत्साह आनी तांचे भितर जर पळयलें आसत जाल्यार एक पॉझिटिव्ह मेसेज ह्या सभेच्या निमित्तान गेल्ली आसा. आनी हें सगळें करता आसतना म्हळ्यार सभेक आमच्या तसो ऑलमोस्ट 1 तास उशीर जालो, कारण आमी 7 आमचे प्रधानमंत्री येवपाचे आशिल्ले, ते 8-10 पावले. तरी पण पूर्णपणे सगळेच लोक त्या सभेक उत्साहान आशिल्ले आनी प्रधानमंत्र्याक आयकपाक लागून मुद्दम आयिल्ले. आनी एकूण तांच्या भितर एक जो उत्साह पळयलो आसत जाल्यार डेफिनेटली उत्तर गोवा आनी दक्षिण गोवा ह्या दोनूय सिटांक त्याचो आमकां नक्कीच फायदो जातलो. आणि परत काल अनेक पर्रीकराचो सुद्धा उल्लेख केला की ते जर कारण कशें जाता मनोहरभाई पर्रीकर हे तशे कशें जाता की सेंट्रलाक सदोदीत, कारण तांच्यांनी धाकटुल्या गोंयच्यान, कारण ह्या गोंयान सायज ऑफ द गोवा पळयली आसत जाल्यार आमी केंद्रा भितर बारीकशे, पण ह्या हातूंतल्यान सुद्धा तांच्यांनी आपलें नांव सबंद गोंयान कमयलें, पण देशा भितर सुद्धा एक वेगळो तांच्यांनी आपलो एक वेगळेपण तांच्यांनी दाखोवन दिलें. आनी खास करून म्हणून तांच्यांनी काल आमच्या पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी आपल्या भाशणांत मनोहरभाईच्या संदर्भात उल्लेख केलो, कारण तांचें एक वेगळेपण, तांच्यांनी ज्या तरेन डिफेन्स मिनिस्ट्री सांबाळली आनी गोंयचो एक बारीक राज्यांतलो आसून सुद्धा एक वेगळेपण तांच्यांनी आपल्या त्या कमीत कमी कारकीर्द भितर दाखोवन दिल्लें आसा. काँग्रेसनं टीका केली की खास करून गिरीश चोडणकरनं एवढ्या कमी सीटसाठी पंतप्रधानांना यावं लागलं. पंतप्रधान सुरवातीक क्लियर केलें की आपण पळयता आसतना सीट म्हूण पळयना. तशें जर पळयलें जाल्यार आपण केवळ 1 सिटाच्या हांगां म्हणजे 2 सीट गोंयांत आपण जाय जाल्यार व्हडल्या राज्यांचे पळयतलो थंय वचो, पण ताणें पळयलें की फायनली आपल्या देशाचोच एक भाग आसा आनी गोंया संदर्भात ते वेगळ्या पद्दतीन पळयता. तांच्यांनी स्वता काल क्लियर केलें की आज आपण जो पंतप्रधान आसा त्याची लिडरशीप जी पार्टीच्या आपल्या कॅनवसिंग म्हणजे आमचो प्रचाराचो प्रमुख कोण आसो ही ज्या वेळाचेर हांगा चर्चा जाताली, म्हणजे आमची मॅरिवेटान 2013 नॅशनल एक्झिक्युटीव मिटींग जालें आनी ह्या मिटिंगेच्या वेळाचेर डिसायड जावपाचें आसलें की कोण लीड करतलो. आनी त्या वेळाचेर तांचें डिसिजन जें आसा तें आमच्या उत्तर गोवा पणजेच्या मॅरिवेट हॉटेलांत जालें आनी त्या वेळाचेर मनोहरभाईन तें सुरवातीक नांव घेतलें आसा. त्यामुळे तांकां सदरीत गोंया संदर्भात एक वेगळी आपुलकी आसा. आनी ते पळयतना गोंय आसत बारीक बारीक जरी राज्यां आसलीं जाल्यार जितलो म्हत्व व्हडल्या राज्यांक दितात तितलोच म्हत्व ते बारीक राज्यांक दितात. आनी ही वस्तुस्थिती आसा की 2014 नंतर आतां पर्यंत जे पयशे किंवा विकासाक आसत, वेगवेगळ्या डेव्हलपमेंटाक आसत, इन्फ्रास्ट्रक्चराक आसत, हेका लागून जे केंद्रा कडल्यान जी मदत आमच्या गोंयच्या सरकाराक मेळिल्ली आसा ती 2014 म्हणजे आमी 1961 लिबरेट जाले. तो मदलो जर थोडो काळ सोडलो म्हणजे थोडे 2.5 वर्सां जनता दलाचें सरकार, 13 दिसाचें वाजपेयीचें सरकार, 13 म्हयन्याचें वाजपेयीचें सरकार आनी मागीर 1999 ते 2004 हो काळ जर सोडलो जाल्यार बहुतेक काळ डबल इंजिनचें सरकार वयर हांगा आशिल्लें, मध्यंतरी हांगा रिजनल पार्टीचें सरकार, पण बहुतेक काळ काँग्रेसचें सरकार आशिल्लें. पण तितले पयशे गोंयान ते हाडपाक शकले ना. तितले पयशे 2014 ते आतां पासून मेळिल्ले. आमकां दिसता वस्तुस्थिती आसा, आमी पळयतात तें. काल पीएमान एक व्हडलो स्टेटमेंट केलो की जर खरें सेक्युलरिझम खंय आसा जाल्यार ते गोंयान आसा, कारण गोंयान जात धर्म पळयनासतना ते म्हणटा ज्यो बेजीक फॅसिलिटी ज्यो मनशाक जाय त्यो सगळ्यांक पावल्या. 100% LPG म्हणलें तेंच्यांनी, उदक म्हणलें, लायटीचे उलयले ते. ह्या गजाली कडेन कशे तरेन पळयता तुमी? आमी सदरीत सांगतात की भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान सदरीत सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास आनी सबका प्रयास ह्या माध्यमांतल्यान देशाचो विकास केलो. आनी त्या भशेन गोंया भितर आमी 2012 पासून सत्तेन आसा. कंटिन्यू 3 टर्म 12 मागीर 17 आनी आतां 22 आनी ताच्या पयलीं 2002 पर्यंत 2004 पर्यंत. पण भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान मागीर ते मुख्यमंत्री आमचे पार्टीचे मनोहरभाई पर्रीकर जावन गेले, मध्यंतरीच्या काळाचेर लक्ष्मीकांत पार्सेकर जाले आनी आतां आमचे मुख्यमंत्री परत मनोहरभाई जाले आनी मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत. गोंया भितर आमचें एक वेगळेपण आसा. आमी जे म्हणटात की गोंय आनी बाकीच्या भितर वेगळो, सगळे
हांगा अशें खंयचोच भेदभाव गोंया भितर जायना. पूण ज्या तरेन ज्या वेळार नरेंद्र मोदीजी देशाचे पंतप्रधान जाले तांच्यांनी सुद्दां ह्या देशा भितर केन्नाच कसलोच भेदभाव करूं ना. आनी त्यामुळे हांगा 100% खरें सेक्युलर हे आमचेच गोंय त्यांनी सांगलें न्ही उदाहरण आसा की हांगा 100% सगळ्यांक टॉयलेट आसत, उदकाचें कनेक्शन आसत, लायट आसत, हे ज्यो फॅसिलिटी दिता आसतना सगळे म्हणजे सगळ्या जाती धर्माच्या लोकांक मेळिल्ले आसा. आनी त्यामुळे खरें सेक्युलर जर कितें आसा जाल्यार भारतीय जनता पार्टी सेक्युलर हे भितरल्यान सांगपाक शकता. कालूय तांच्यांनी उल्लेख केलो आनी त्यामुळे गोंया भितर केन्नाच भेदभाव करूं ना. हाच्या पयलीं जायनाशिल्लो आनी हाच्या फुडें जावचो ना. आनी तेंच धोरण नरेंद्र मोदीजी सबंद देशाक तेंच सांगपाक सोदतात की एक बरें उदाहरण हे गोंय आसा. आणि सर केंद्रीय नेते कोणी उपाय अमित भाई शाजी येवपाचे आसात आनी बारीक आनीक येतात. पूण एक अमित भाई शाजी येतात केन्ना 3 तारखेर अजून टेंटेटिव्ह करूं ना. सांगता प्रेस कॉन्फरन्सान आमी इन्फॉर्म करता. पण ती म्हापसा जातली. थँक्यू व्हेरी मच. धन्यवाद.